नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला 12 वर्सांच्या कारकिर्दीत गोंयांत म्हत्वाची उदरगत जाल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. गोंयची भात बियाणी पुनरुज्जीवीत करपाचो वावर गोवा राज्य जैवविविधता मंडळान हातांत घेतला. आदिवासी कल्याण संचालनालयान अटल आसरा येवजणे खातीर गोंयांतल्या आदिवासी समाजांतल्या पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. लेखक अनंत अग्नी हांच्या आत्मसोद ह्या पुस्तकाक TMA पै साहित्य पुरस्कार फावो जाला. आतां पुराय खबरो. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला 12 वर्सांच्या कारकिर्दीत गोंयांत म्हत्वाची उदरगत जाल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. Major benefits that Goyak Mela 299 kilometers of the national highway is then constructed in the state of Goa. Till now, railway modernization च्या बाबतीत 24 किलोमीटरचा ट्रॅक which is then approximately track laid for the 164 kilometers total म्हणजे हो जर इलेक्ट्रिफिकेशनचे काम हे गोयात कंप्लीट जाले जेका आमी म्हणटा कार्बन इमिशन झिरो डावन करपा खातीर ही खूप महत्वाची आशिल्ली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकाराच्या 12 वर्साच्या कार्यकाळाच्या फाटभुंयेर आयोजीत पत्रकार परिशदेंत मुखेलमंत्री उलयताले. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या 12 वर्सांच्या नेतृत्वाखाला भारतान 3 म्हत्वाची यशस्वी पावलां घाल्यात. अखंड भारताच्या दिकेन कलम 370 रद्द करप, आतंकवाद आनी नक्षलवाद मुक्त भारताच्या दिशेन जाल्ली प्रगती तशेंच 550 वर्सांच्या प्रतीक्षे उपरांत अयोध्येत राम मंदिराचें बांदकाम ही मुखेल कामां आसात. ह्या यशस्वी कारकिर्दींतल्यान केंद्र सरकाराची विश्वास, विकास आनी जनकल्याण ह्या तत्वप्रणालीची बांधिलकी दिसून येता. मोदी सरकारान देशाच्या एकत्मताय, सुरक्षितताय आनी सांस्कृतीक वारशाक बळकटी मेळोवपाक म्हत्वाची पावलां घाल्यात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयची भात बियाणी पुनरुज्जीवीत करपाचो वावर गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळान हातांत घेतला अशें मंडळाचे वांगडी सचीव डॉ. प्रदीप सरमुकादम हांणी सांगलां. रक्तसाळ नांवाचें गोंयचें अस्सल भातबी हालींच कांय शेतकारांक दिलां आनी तांची लागवड करपाक लायल्या अशें डॉ. सरमुकादम हांणी सांगलां. गोंयांत 26 सुवातींनी AI आधारीत कॅमेरे सुरू करपाचो निर्णय गोंय येरादारी खात्यान घेतला. ही यंत्रणा 1 जुलय सावन सुरू जातली अशी माहिती येरादारी खात्याचे मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिली. पणजे, दोनापावला हांगाच 3 वेगवेगळ्या सुवातींनी 3 कॅमेरे आसात. AI कॅमेऱ्या वरवीं चड वेगान गाडी चलयल्यार नोंद जातले आनी रस्तो नेमाचें उल्लंघन करप्याक त्यांच्या घराच्या पत्त्याचेर आपोआप चलन धाडटले. ही पद्दत 26 म्हत्वाच्या सुवातींनी सुरू करतात. हाका लागून लोकांक आपोआप आपली गती उणी करपाक प्रोत्साहन मेळटलें. लोकांक जागृत जावन ही यंत्रणा योग्य रितीन चालीक लावपाक जाय अशें मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी म्हणलां. आदिवासी कल्याण संचालनालयान अटल आसरा येवजणे खातीर गोंयांतल्या आदिवासी समाजांतल्या पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. ह्या येवजणे वरवीं अनुसूचित जमातींतल्या कुटुंबांक नवें घर बांदपाक वा जुनें घर परत उबारपाक 5 लाखां मेरेन अर्थीक मजत मेळूं शकता जाल्यार घराच्या दुरुस्ती खातीर 3 लाखां मेरेन अर्थीक मजत सरकार दिता. ह्या येवजणेचो लाव मेळोवपा खातीर वर्सुकी उत्पन्नाची पात्रताय मर्यादा 3 लाखां वयल्यान वाडोवन 5 लाख केल्या. ह्या बदलाक लागून चडांत चड अनुसूचित जमातीच्या कुटुंबांक घरां बांदपाक जावं नूतनीकरणा खातीर अर्थीक सहाय्य मेळोवप सहज शक्य जालां. गोंय उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा संचालनालयान प्रशिक्षण आनी क्षमता वाडोवपाच्या हेतान उजो पालोवपाचें प्रशिक्षण मॉड्यूल तयार करपा खातीर 12.68 लाखांच्यो निविदा काडल्या. प्रस्तावित प्रणालीत डिजिटल प्रशिक्षण नोंदी, उपस्थिती नोंदी, प्रशिक्षण वेळापत्रक व्यवस्थापन साधना, विश्लेषणात्मक डॅशबोर्ड आनी उजो पालोवपा संबंदीत 9 मुखेल अभ्यासक्रम आसतले. ह्या वेब आधारीत व्यासपीठाच्या माध्यमांतल्यान उजो पालोवपी कर्मचारी, स्वयंसेवक आनी हेर संस्थांक ई-लर्निंग प्रशिक्षण व्यवस्थापन आनी प्रमाणपत्र सेवा दितले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मुखावेल्यो खबरो. मणिपाल कर्नाटक हांगासरल्या डॉक्टर TMA पै फाउंडेशनाच्या 2026 वर्साच्या नामनेच्या डॉक्टर TMA पै साहित्य पुरस्कारा खातीर लेखक अनंत अग्नी हांचे आत्मसोध हे पुस्तक वेचून काडलां. मानचिन्ह आनी 25,000 रुपया अशें ह्या पुरस्काराचें स्वरूप आसा. गोंयांतली मुखेल प्रकाशन संस्था संजना पब्लिकेशनात आत्मसोध हो लेखसंग्रह प्रकाशीत केला. ह्या पुस्तकांत लेखकान पालकत्व, व्यक्तिमत्व विकास, तणावमुक्ती आणि करियर मार्गदर्शन सारख्या विशयांचेर आपल्या अणभवांतल्यान बरयल्ल्या लेखांचो आस्पाव केला. थोड्याच तेंपात ह्या पुस्तकाच्यो 2 आवृत्त्यो प्रकाशीत जाल्यात. ह्या पुस्तकाचो इंग्लीश अणकार रोखडोच प्रकाशीत जातलो. गुरू सांग्युसांग पोंगेनैर हांणी नागा लोककला आनी सांस्कृतीक परंपरा तिगोवन दवरपाक, तिचो प्रसार करपाक 6 दशकां परस चड काळ ओंपला. तांणी 2000 वयर तरणाट्या कलाकारांक प्रशिक्षण दिलां आनी 100 परस चड एप्रेंटिसांक मार्गदर्शन केलां. तांच्या कार्याक 2026 वर्सांत भारताचो 4थो सर्वोच्च नागरी सन्मान म्हळ्यार पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. 6 decades of dedication have borne ample fruit at programs like Kala Diksha and the Naga Wadir Welfare Culture Club. Guru Sangyusang Ponganer has guided and trained thousands. Today he's the senior-most guru of the Ao Naga folk. His original folk compositions are performed on local, national and international stages. But even today, at 83 years old, his work isn't done. स्वच्छ भारत अभियानाच्या अंमलबजावणीचो नियाळ घेतना राज्यांत पयलीं कितलो कोयर आसलो आनी आतां कितलो कोयर उरला हाचो अभ्यास करप गरजेचो आसा अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी म्हणलां. गोंयांतल्या कोयर वेवस्थापन वेवस्थेचो सखोल आढावो घेवपाची गरज तांणी ह्या वेळार उक्तायल्या. ह्यान पयलीं गोंयांत कितल्यो मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटीज आसल्यो आनी आतां कितल्यो कार्यरत आसात हाचोय विचार जावपाक जाय. चिखली हांगासरल्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पा सयत राज्यांतल्या दुसऱ्या अशाच प्रकल्पांची कार्यक्षमताय तपासपाची गरज आसा अशें तांणी म्हणलां. आपल्या वार्डांत आनी पंचायत क्षेत्रांत कोयराच्या विल्याचें वेवस्थापन करप हें पंचायतीचें कर्तव्य आसा. दुर्दैवान कांय पंचायत ह्या बाबतींत कमी पडटा अशी तांणी खंत उक्तायल्या. प्रत्येक व्यक्तीन आपूण निर्माण करता तो कचरो हाचो विचार करप गरजेचो आसा. गांव स्वच्छ दवरप ही सामुहीक जबाबदारी आसून कचऱ्याचें योग्य वेवस्थापन आनी विलो लावप हें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. कोंकण रेल्वे महामंडळान तिकेट तपासपाची प्रक्रिया चड खर केल्या आनी मे म्हयन्यांत 951 तिकीट तपासपाच्यो मोहिमो हातांत घेवन तिकेट नासतना प्रवास केल्ल्या 61,051 जाणांक दंड केला. कोंकण रेल्वे महामंडळाचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटके हांणी ही माहिती दिल्या. ह्या दंडाक लागून कोंकण रेल्वेच्या तिजोरेंत 3.70 कोटी रुपयाची भर पडल्याचें तांणी सांगलें. कोंकण रेल्वे प्रवाशांनी वैध तिकेट घेवन प्रवास करचो आनी तिकेट नासतना प्रवास करचो न्हय अशें आवाहन तांणी केलें. खेळ. गोंयचो क्रिकेट खेळगडो चिगुरुपती वेंकटान 4 जुलय सावन सुरू जावपी श्रीलंकेच्या येवपी भोंवडे खातीर भारताच्या 19 वर्सां सकयल्या पंगडात सुवात मेळयली. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 33°C आसतलें जाल्यार किमान तापमान 28°C नोंद जाला. तशेंच कांय सुवातींनी मध्यम ते व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा 12 वर्सांच्या कारकिर्दींत गोंयांत म्हत्वाची उदरगत जाल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. गोंयची भात बियाणी पुनरुज्जीवीत करपाचो वावर गोवा राज्य जैवविविधताय मंडळान हातांत घेतला. आदिवासी कल्याण संचालनालयान अटल आसरा येवजणे खातीर गोंयांतल्या आदिवासी समाजांतल्या पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात.
अनंत अग्नी हांच्या आत्मसोद ह्या पुस्तकाक TMA पै साहित्य पुरस्कार फावो जाला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.